भक्तीन वाचता आमची काळजां मुरगोटा शिव्या दे भक्तीन वाचता आमची काळजां मुरगोटा शिव्या दे भक्तीन वाचता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मोकाल भावा भयणांनो, आयज आमी आंकवार मारयेचो जल्माचो दीस समोर उमतांव. आपल्या पुताची आवय जावंक देवान तिका रोचली. मारिया जेजूची आवय आनी जेजू वरवीं ती आमची आवय. आमच्या आवयच्या जल्मा दिसा आमी कुशाल जातांव. तेच परी सर्गीच्या आवयच्या जल्मा दिसा आमी कुशाल जावंक गरजेचें. तर आयज आमी कुशालकायेन भरून आमचे मायेक मान दिवया. आमची सर्गीची आवय आमच्या संवसारांतल्या आवयांचो उगडास करूंक आयज आमकां उलो करता. जेजू सोवें मारयेन केल्लें तसलोच वावर आमच्योय आवयो आमचें सोवें करतात. आयज ह्या परबे समयार आमी आवयांचो दीस समोर उमतांव. आमच्या आवयां पासत देवाक दिनवासूंक आनी आमचो मोग तांचेय सोवें सदांच दाखोवंक आमकां ह्या मिसांत देवाचो आदार मागुया. आयच्या मिसाचेर इंतेसांवां आसत. पयलें इंतेसांव सायबीन मायच्या मानाक मीस दिता आमांदा आनी तेल्मा दा कोस्ता. तांकां बरी भलायकी आनी देवाची उपोट बेसांवां ह्या मिसांत मागुया. तेच भशेन सायबिणीक आर्गां दिवन मीस दिता मारिया आनी रॉय मेदेरा आनी तांचीं भुरगीं तांचेय पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी सायबीन मायन फावो केल्ल्या उपकारां पासत दिनवासता आदान वालांका फेर्नांदीस तिचे पासत ह्या मिसांत मागुया. तशेंच आयज जायतीं जाणां जल्माचो दीस समोर उमतात. तांचे पासत मागुया. वेलन जेरिट फेर्नांदीस, मेरी क्वाद्रूस, वेडन कारवाल, तेल्मा मातूस, हिनोशी मास्करेनस, रेमरिका डिसुजा, बेनिसा कारवाल, फ्रेडी लॉपीस आनी फातू पेरिरा. आनी तेच भशेन आनीकूय जायतीं भाव भयणी आयज आपलो जल्म दीस समोर उमतात. तांचे पासत देवाक आर्गां दिवया आनी तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी आमच्या जिवितांत आमचे सर्गींच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आमी जायते फावटी चुकल्याव आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच संकवार मारयेक सगले देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन.
आमचे सर्गींचे मोगाळा वय आमकां ह्या देण्या पासत दिल्ल्या देवाक महिमा आर्गां दिवया. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताचे इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सरभंडाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणित जाणवायन मोगान बागयोन तांकां मारयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्म दीस व्हडा संतोशान आमी समरमता. तुवें विंचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बोरवांशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक. आमेन. मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. पूण तूं बेतलहेमा एफेर्ता जुदाच्या कुळामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तांय सोलमतलो. ताचो ओरोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्या काळाचो. ते पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पर्यान सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भावा भयणीचो एक उरलोलो जमो इस्रायलाच्या पुता धुवाचेर एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकोवन तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिड्यांक चोरयतलो. आनी ती भिरांती विणी रावतली, कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमाचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगट्टा. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगट्टा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंदबरी जावं म्हजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगट्टा. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां. भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवान स्तोत्रां सोडगितां गायतां. जबाब. सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगट्टा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. संतोषाच्या उल्हासांनी
सोंभरून या सोगलीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो नीट आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणांत सुर्या मारेन उदेसो केलो. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेसू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवयक मारियेक आनी जुसेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय जियोचे आदीस ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस सालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुसेन तिका गुप्ती सोडून दिवचे केले, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पोतीण कोशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवूं नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एकाक वार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणींनो, आयज खुशालकायेन भरून आमचे आंकवार मारयेचे जल्माची परब आमी समरमताव. सायबीण माय आम्हा सोमेस्तांची सुर्गीची आवय, आनी एक आवय आपल्या भुरग्यांक मोग दिता, राखता, सांबाळटा आनी बरो रस्तो चलूंक एक आवय आपल्या भुरग्यांक आपोवणें करता. बाबा भयणींनो, आवय जिवीत दिता. आवय म्हणजे जिवीत. आवयचे उबेक भुरगें वाडटा. आवय ना, जिवीत ना. बाबा भयणींनो, एका गांवांत टॉमी नांवाचो सुपुल्लो भुरगो आसलो. ह्या भुरग्याक येलो येलो डटी फेलो म्हूण सगलीं भुरगीं इस्कॉलांतलीं चाळयतालीं. टॉमी मेळे युनिफॉर्म घालून इस्कॉलाक वेतालो. ताच्या आंगाक वास मारतालो. भुरगीं फकाणां करून ताका आपणा सरशिल्लो पयसूच दवरतालीं. कोणूच ताचे लागीं उलोवंक वचनासलो वा कोणूच ताचे लागीं खेवनासलो, पूण एकलो एकसुरो इस्कॉलान तो आसलो. असो टॉमी इस्कॉलाचें शिकप करीत गेलो आनी शेकी एक दीस इस्कॉलान शिकतना ताची आवय ताचे भेटेक आयली. आवय घरांतलें काम करताली. कोणायगेर वचून घरान कापडां धुवन घरांतलीं दुसरीं कामां करून आपल्या पुताक शिकप दिवंक ती वावरताली आनी हे भाशेन आपणाच्या कुटुंबाचें
उदार पोसण ती करताली. टॉमीचो बापूय पिडेन पडून घरांत हातुर्नाचेर आसतलो आनी टॉमी आपणाचें शिकप बरे भाशेन करतालो. हे आवयचो एक दोळो कुड्डो आसतलो. हे आवयक एका दोळ्यान दिश्टी पडनासलें. जेन्ना टॉमी शिकप करून एसएससीक पावलो ताची आवय टॉमीचो रिजल्ट काले करूंक इस्कॉलांत आयली. इस्कॉलांत आयले कोडे दुसऱ्या भुरग्यांनी टॉमीच्या आवयचेर नदर घातली. आवयक पळोवन हो पळयात कुड्ड्याचो भुरगो म्हूण ताका पाचारूंक लागली. आनी ही भुरग्यांची उतरां आयकून टॉमीक लोजेक सांपडलो. टॉमीक लॉस जाली आनी ही लॉस टॉमीच्यान सोसूंक जायना जाली. आनी हाका लागून टॉमी घरांत वचून आवय कोडें झगडूंक लागलो. कित्याक म्हूण म्हज्या इस्कॉलांत तूं आयलोय, भुरगीं म्हाका कुड्ड्याची आवय म्हूण पाचारतात. भुरगीं म्हजी फकाणां करतात हांव गरीब म्हणून. येलो येलो डटी फेलो म्हूण भुरगीं म्हाका पाचारतात. कोणूच म्हजे लागीं उलोवंक येयना. कोणूच आपणाचे बूक म्हजे लागीं शॅर करिना वो कोणूच म्हजे लागीं खेळूंक पासून येयना. हें सगलें आमचे गरीबसाणेक लागून. आनी भाव भयणांनो, जेन्ना ही आवय ही टॉमीची उतरां आयकता, ही आवयच्या काळजाक जबर दूख जाता. टॉमी शिकता, शिकोन व्हडलो जाता. शेकी व्हडलो जावन टॉमी बरें शिकप करून एके बरे नोकरेक तो लागता. आनी बरी नोकरी लागून बरे पाग ताका फावो जाता. जायते दुडू जोडूंक तो लागता. शेकी टॉमी काजार जाता. काजार जावन आपलें घर सोडून आपल्या आवयक बापायक घरांतूच सोडून शारांत वेता. शारांत वचून एका फ्लॅटान आपणाचे घरकान्नी सांगाता रावून आपणाचे दीस सारता. टॉमी लागीं आतां दुडू आसलें, बरें घर आसलें, मोटर आसलें. नासली ती ताचे कडेन आवय आनी बापूय. अशेंच दीस वेतात. दुयेंस वाडत वेता आनी टॉमीचो बापूय संवसाराक अंतरता. जेन्ना टॉमीक न्यूज मेवता, कोण सांगता बापूय अंतरला, फकत मरणाक येता. मरणाची रीत जाल्या उपरांत आवयक बोजोणेची उतरां दिवन कांय दुडू दिवन परतून शारांत वेता. पूण आपणाची आवयक आपणा बरोबर व्हरतलो हें टॉमी केन्नाच चिंतिना. अशे दीस वेतात आनी ही आवय एक दीस पुताच्या हुस्क्यान पुताक मेळूंक येता. पुताक मेळूंक आयल्या उपरांत फ्लॅटाची खंय बॅल वाजयता. टॉमीचे सुपुल्ले भुरगेकूय दार उगडून भायर येता. पळय जाल्यार एका दोळ्याक पोट्टी बांदलोली ओस्तोरी ह्या भुरग्याक दिसता. भुरगेकूय भिवून घरान भितर धांव मारता आनी मामीक सांगता कोणे कुड्डी वस्तोरी आमगेर आयल्या. आनी हें आयकून टॉमीची खंय बायल धांवून भायर येता. टॉमी जो भितरल्या कुडांत आसलो तोय खंय धांवून येता. आनी आपली आवयक पळोवन टॉमी म्हणटाकूय तिका कितेंय पयशे दी आनी हांगा सोल्ली धांवड. हांव हे वस्तोरेक वळखोच ना. कित्याक तूं आमगेर आयलाय म्हज्या भुरग्याक भिवूंक असली ओकमानाची उतरां खंय हो टॉमी आपले आवयक म्हणटा आनी घरांतलीं धांवडायता. बाबा भयणीलो, हो जोड माथ्यार पेज घेवन ओकमानाची उतरां आयकून ताची आवय खंय रस्त्यार चलताली. रस्त्यार चलोन वेताना जेन्ना रोड क्रॉस करताली एक मोटर येता खंय ताचे आवयचेर हे मोटर मारता आनी वाटेर वेता आसतनाच हे आवयचो जीव खंय वेता. जेन्ना टॉमीक खबर मेळटा ताची आवय ह्या संवसाराक अंतरल्या, टॉमी ही आवयचे मरणाक येता. मरण केल्या उपरांत निमाणें आपणाचें घर पळोवंक
टॉमी खंय आपणाच्या घरान भितर सरता. घरान भितर सरून आपणाच्यो ज्यो फायली आसल्यो कागदां आसली ती खंय उगडपाक सुरू करता. आनी ती उगडटा आसतना एके फायलींतलो एक पेपर भायर पडटा. ह्या पेपराचेर अशें बरयलें, मोगाळ टॉमी, 5 वर्सांचो आसतना आयर्न रॉड तुज्या दोळ्यांत वचून तुजो एक दोळो कुड्डो जालोलो. तुका एका दोळ्यान दिश्टी पडनासलें. भुरगो आशिल्ल्यान हांवें चिंतलें हांवें आतां संवसार पळयला, पूण तूं निकतोच जल्मला आनी आतांच वाडटा. तुवें संवसार पळोवंक जाय, हाका लागून तुजें ऑपरेशन आसतलें. हें ऑपरेशन करूंक तुका दोळ्याची गरज आसली. हाका लागून हो म्हजो दोळो हांवें काडून तुका दिलो आनी आज तूं ह्या म्हज्या दोळ्यांतल्यान हो आख्खो संवसार पळयता. बाबा भयणीनो, हीं उतरां ह्या पेपराचेर वाचून टॉमी खंय दिमयांचेर पडून रडलो. दुखांच्यो जोरीकूय ह्या टॉमीन वारयल्यो. आवयन जायते त्याग सॅक्रिफीस करून बरें शिकोप दिवन ताका वयर काडलेलो. आपणाचोच एक दोळो काडून ताका दिलोलो आनी संवसार पळयसो केलोलो. पूण ह्या टॉमीची वागणूक ताची आवय चडशी परतीच जाता आनी वायट ओकमानाच्या उतरांनी आपली आवयक तो पाचारता. बाबा भयणीनो, आयज आमी आवयांचो दीस संभ्रमता. आयज आमी खेरीत भाशेन आमचे सुर्गीचे आवयचेर आमचें लक्ष घालता. ही आमचे सुर्गीची आवय हेच आवय भाशेन आमकां जिवंक आपोवणें करता. हो ही आमची सुर्गीची आवय हेच आवय भाशेन जियेली. आपलो मोग हे आमचे सुर्गीच्या आवयन आमकां सगल्यांक फावो केलो. आमी एके आवयचेर नदर मारल्यार एक आवय सदांच आपलो मोग, आपलो हुस्को आपल्या भुरग्यांक दिवंक वावुरता. एक आवय सकाळची सगल्याकून पयली उठ्ठा आनी रातची सगल्याहून निमाणी न्हिदूंक वेता. आनी सकाळची उठ्ठा ती रात मेरेन एक आवय कामान बिजी आसता. इतलें काम ती करता. तिच्या वावराक आमी आमच्या पयशांनी तिचो वावराक आमी दुडवांनी फारीक करूंक जायना. पूण एके आवयचो वावर आमच्या उतरावून सुबेज तो पयशांनी बासून आमी फारीक करूंक जायना. एके आवयचो वावर आमी फारीक करतले जाल्यार तो फकत मोगाच्या कोरण्यांनीच आमी फारीक करूंक जाता. आनी हेंच कितें आमी पळयता. हे आवयन आपल्या पुता टॉमी चडशी केलें. हे आवयन न्हयच दुडवांनी आपल्या पुताक बोल्लो, पूण जायते त्याग सॅक्रिफीस हांगा थंयसर वावर करून आपल्या पुता चडशी आपलो मोग हुस्को दाखयलो. बाबा भयणीनो, मादर ट्रिजा अशें म्हणटा, एक आवय जावन आसा काळीज कुटुंबाचें. एक आवय आपल्या भुरग्यांक बरोबर दवरता. आपलो भुरगो कितलोय वायट जावं, कितलोय तो तवनाशी जावं, एक आवय आपल्या भुरग्या पासत आपणाच्या हाता पांयाच्यो नाक्षो जोरयता आनी आपल्या पुताक बऱ्या मार्गार, बऱ्या रस्त्यार हाडूंक एक आवय वावरता. बाबा भयणीनो, सायबीण मांयच्या जिवितान भितर सरुया. जेन्ना जेजू देव मंदिरान सांडलो, सायबीण मांय आनी सांत जुजे एक दिसाची वाट चलून आयलोली आनी चिंतलें जेजू वाटेच्या सोयऱ्या दायऱ्या बरोबर चलून येतलो म्हूण. पूण जेन्ना खबर काडटात आनी तांकां कळटा जेजू तांचे बरोबर ना, एक आवय हुस्क्यान भरून ती आख्खी वाट चलून जेजूक देव मंदिरान सोदूंक ती वेता. एके आवयचें हुस्क्यान भरलोलें काळीज आमकां हांगासर दिसून येता. आमच्याय कुटुंबांनी आमच्याय आवयांचे नदर मारल्यार आमच्याय आवयांचें काळीज मन हुस्क्यान भरलोलें. एके आवयक जाय आपणाची भुरगीं बरीं जालोलीं, बरें मार्गदर्शन तांकां मेळ्ळोलें, समाजान फेलीस जालोलीं.
बाबा भयणीनो, एके आवयचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता एक आवय भुरग्यांक जल्मा हाडटा, भुरग्यांक पोसता आनी भुरग्यांक बरें तें दिवंक वावुरता. आयज आमकां दर एकल्याक सायबीण माय आपणा सारक्यो आवयो जावंक आपोवणें करता. आनी एके आवयेच्या 3 शेगुणांचेर हांव आयज म्हजें लक्ष घालता. पयलो शेगूण एके आवयचो. एक आवय भुरग्यांक मागणें करूंक शिकयता. बाबा भयणीनो, जेन्ना सुपुल्लें भुरगें जल्मता, एक आवय ह्या भुरग्याची कास्ती काडटा. 9 म्हयने आपल्या पोटान ताका दवरता. भुरगें सुपुल्लें आसता तेन्ना ताचो जायतो परामोस करता. रातची एके आवयक न्हीद पडना. भुरगें खंयच्या वेळार उठ्ठलें रडटलें. भुरग्याचो जायतो कास्तीक सुपुल्लें आसतना एक आवय काडटा. भुरगें वाडटा तेन्ना भुरग्यांक हात जोडूंक शिकयता. भुरग्यांक मागणें करूंक एक आवय शिकयता. आनी हेच कितें सायबीण मायच्या जिवितांत आमी पळयता. सायबीण माय मागण्याची वस्तोरी. जशी एक आवय आपल्या भुरग्यांक मागणें करूंक शिकयता, तेच भाशेन सायबीण मायन जेजूय चडशी हेंच करता. जेजूच्या काळजा मनान ल्हानूच आसतना हो मागण्याचो मोग ती घालता. आयज आमकां सगल्यांक एक आवय मागण्याचो नमुनो. आमी सुपुल्लीं आसतना आमच्याय आवयांनी घोडे आमचे पासत जायते त्याग सॅक्रिफीस केल्यात आसतले. आनी होच मागण्याचो गूण आमच्याय जिवितांत घातला आसतलो. तर पयले सुवातेर आमी आवयो कश्यो मागण्याच्यो वस्तुऱ्यो जावुया. जशी सायबीण माय मागण्याची वस्तुरी आनी होच मागण्याचो गूण आपल्या पुताच्या काळजान घातलो, तेच भाशेन आमी मागण्याचो गूण आमच्या पुता धुवांच्या आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत भितर काडून पयले सुवातेर आमचे कुटुंब नाजरेच्या कुटुंबा सारके पवित्र मागण्याचे करूंक वावरुया. दुसरे सुवातेर भाव भयणानो, एक आवय हार्ड वर्किंग, घाम वारोन कोस्ट करून आपणाचो कुटुंब एक आवय चलयता. जशें हांवें तुमकां सांगलां, आवय हातां पांयाच्यो नाक्षो जोडून कुटुंबाची वाड करता. टॉमीचे आवयन हेंच केलें. हांगा थंयसर घरांनी वावर करून हातां पांयाच्यो नाक्षो जोडून टॉमीक व्हड तिणें केलो. बरें शिकप हे आवयन आपल्या भुरग्याक फावो केलें. पूण आमी पळयता की हो पूत आपणाची आवयक सोडून फ्लॅटान गेलो आनी बायले भुरग्या सांगाता एकलो एकसुरो जिवूंक लागलो. आयज समाजान नदर मारल्यार भुरगीं आवयच्या कोश्टांक मान दिनात. आयज जेन्ना आमी 2 इंग्लीश उतरां नवीं शिकलीं जाल्यार आमची आवय ओल्ड फॅशन वस्तोरी अशें भासून आमी म्हणटा. तिका आनी कितें खबर आहा, संवसारान जायतें सुदारप जालां. संवसारान घरांतूच रावून पयशे जोडूंक जाता असलें धोरण आज कुटुंबांनी भितर सरलां. आनी हाका लागून जायते पावटी आवयांच्या कोश्टांचेर जायते पावटी विसर घातलेलो आमी पळयता. बाबा भयणीनो, सायबीण मायच्या जिवितांत भितर सरुया. सायबीण मायन आपणाच्या पोतीक बागिवन झुजेक आपलो धोव्याचो वावर करतना सदांच आपणाचो सांगात दिलो. आपणाच्या कुटुंबाचो वावर सायबीण मायन सदांच बरे भाशेन केलो आनी आपणाचो वावर दिसा दिसपटो करून कोश्टी वावर करून आपल्या कुटुंबाचें उदार पोसण करून आपणाचो कुटुंब सदांच तिणें बरो करूंक सायबीण माय वावुरली. आयज सायबीण माय आमकां दर एकल्याक देख आमचो घाम वारोवन आमचें कोश्ट करून आमच्या कुटुंबाचें उदार पोसण करूंक. आनी तिसरे सुवातेर भाव भयणानो, एक आवय आमकां सदांच बरो रस्तो दाखयता. वो बऱ्या मार्गार चलूंक आमकां आपोवणें करता.
आनी सायबीण मायन हेंच केलें. आपल्या पुताक बरो मारोग दाखयलो, बरी ती तत्वां मूल्यां जेजूच्या जिवितान घातली आनी जेजूच्या जिवितान घालून ताका बरो तो रस्तो दाखयलो. बाबा भयणीनो, आयज आमच्या कुटुंबांनी भितर सरुया. संवसारान जायतें सुदारप जालां. आमी 21व्या शेंकड्यान जियेता. मोबायल, कंप्युटर, इंटरनेट असल्यो जायत्यो सुविधा आयल्यात. TV असले जायत्यो नव्यो वस्तू संवसारांत आयल्यात. आनी हाका लागून आमी पळयता संवसार तरक्की करीत आसा, सुदारत आसा. आनी सुदरतल्या संवसारांत आमी पळयता आयज आमची तरणाटी, आमची भुरगीं वायट रस्त्यार चलत आसात आनी वायट रस्त्यार चलतना तांकां बरो रस्तो दाखयतली भोव थोडी आसात. कितलोय वायट तो भुरगो जावं, कितलोय तो उनाशीचो जावं, पूण तो भुरगो आवयचो. एके आवयचें काळीज आपल्या भुरग्या सरशी आपशींच वोडोन वेता. बाबा भयणीनो, आयज सायबीण माय आमकां दर एकल्याक एक आवय जावन आपोवणें करता आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक बरो तो रस्तो दाखोवंक. जशें हांवें तुमकां उगडास केल्लो, आमी जेन्ना आमची मोटरसायकल व मोटर चलयता तेन्ना 2 लायटी आसतात एका मोटराक आनी मोटरसायकलीक एक लायट. जेन्ना काळोखांत आमची गाडी चलयता तेन्ना लायटी ऑफ आसत जाल्यार आमकां फुडलो रस्तो दिसना आनी लायटी ऑफ आसल्यार आमी खंयसरूय झाडाचेर व्हरून आमची गाडी मारतल्या नाल्यार दुसऱ्या मोटराचेर मारून आमकां एक्सिडंट जातलो. आनी हाका लागून आमी रातची आमची मोटर चलयता तेन्ना आमच्यो लायटी सदांच आमी पेटलेल्यो दवरता. बाबा भयणीनो, आयज आमी सायबीण मायक आमच्या जिविताचो फोकस करुया. आमच्या जिविताची लायट सायबीण मायक आमी करुया. आमच्यो आवयो सदांच आमकां बरें मार्गदर्शन, बरी वाट दाखोवंक वावरतात, पूण जायते पावटी आमी तांचें उतर बेरे कानार घेता. जायते पावटी आवय सांगता, बाबा तशें करूं नाका, अशें करूं नाका, अशें कर, बरे भाशेन शीक, हांगा वचो नाका, थंयसर वचो नाका, ही वस बरी न्हय, ती वस बरी न्हय. पूण जायते पावटी आमी जेन्ना आमची आवय आमकां बरें सांगता तेन्ना, बरें मार्गदर्शन, बरो रस्तो दाखयता तेन्ना आमी तांकां वायट उतरांनी पाचारता. होकमानाची उतरां आमी ताका म्हणटा. टॉमीची आवय, बाबा भयणीनो, टॉमीचे आवयन तशेंच केलें. बरें मार्गदर्शन आपल्या पुताक दाखोवंक ती वेताली. जायते त्याग सॅक्रिफीस आपल्या पुता पासत तिणें केल्लें, पूण पूत आपल्याच वाद्याचो जालो आनी शेकी आवयन दाखयल्ल्या वाटेर चलो नासतना आप स्वार्थी वाटेचेर तो चल्लो आनी ताणें आपणाच्याच जिविताची वाट लायली. आयज सायबीण माय आमकां दर एकल्याक हेंच आपोवणें करता. आयच्या दिसा जेन्ना आमी आवयांचो दीस संभ्रमता तेन्ना आमच्यो आवयो आमचे लागीं कांयच मागिनात, पूण आमच्या आवयांक आमी गिफ्ट दिवपाची गरज. आमी जेन्ना एके आवयचो, आमच्या आवयांचो जल्म दीस संभ्रमता तेन्ना आमी रोखडेंच आमच्या आवयांक गिफ्ट दिता. आयज आमचे सर्गीचे आवयक ह्यो 3 गिफ्ट आमी दिवया. मागणें आमी आमचे आवयक दिवया. आमची आवय दाखयता तो बरो मार्ग, बरो रस्तो आमी धरुया आनी आमच्या आवयांच्या कोश्टांक फावो तो मान आनी रेस्पेद दिवंक ह्या पवित्र मिसान करपा मागुया. आमेन. उबी रावया. गायन आहा. तूं म्हजो धीर, आदार, बोरमासो, तुजे विणे हो संवसार दुखाचो, हे आमचे सुर्गींचे मोगाळ मायेक फुडें घालून आमची मागणी बापा मुखार उबारुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांक
जेजूच्या मोळांत उर्बेन वावर करूंक सायबिणीचे मजतीन तांकां बोल आनी कृपा मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सोमेस्त आवयांनी आपले आपणे देवाचे कुशे पोरमणे जिवंक आनी आपल्या भुरग्यां सोबें तांणी आपली जबाबदारी पाडल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कोविड-19 हे पिडे वेळार ल्हान दुर्बल पिडेस्त कोश्टवल्या सोबें आमी अदीक मोग दाखोवन तांकां सगळो आदार दिवंक वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कोश दोग सोंसतल्या आवयांक बुजवण आनी आदार मेळूंक वायट रस्त्यार चलतल्या भुरग्यांक बऱ्या मार्गार पोतून येवंक गरज तें काळजीदारपण आनी देवाचो पवित्र आत्मो मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सर्वींचे मोगाळ बाप्पा, सर्वींची आवय आमकां फाव केल्ल्या पासत आमी कुशाल आनी दिनवासता आनी तिचेच वाटेन चलून जेजूक जाय ती वाट चलून एका दिसा सर्गे सुखाक आमकां पावय. त्यास क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटून वेळार गीत घेवया नंबर C23. C23. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोव मोगाळ बाप्पा, बडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा स्वयं घेतिल्ल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर मंडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी कोत्तांव तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो. ही आमी मागतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत बातो. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोत बेदार आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा हे परबे दिसा निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पडगोत्ताव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजे तोर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बाप्पा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें कावल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची कावल्स, नव्यान ससनी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गोट पर गोटुया. सुम्या जेजू आमी ओडो खाता आनी एकाचे पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगटा. बाप्पा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो भोगटीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची कावल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बाप्पाक, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पाक आनी सगले आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणांचो बरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मेरेदेवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्म दोता, बागयोन जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर
सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपदवीदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. जेजूच्या सुत्रांनी बापाची खुशी करूंक आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तारणींत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय, राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. अंकवार मरे उदेशी संवसारांत आयिल्लो आमचो सर्वंडार जेजू क्रिस्त ह्याच ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें आमच्या तिरेंचे माप पावना, तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D14.
जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आईच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंतांक कुंवार मारिया के संवसाराचो बोरवांचो आनी मनशाचे सोडवणीचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओत्रेकून सोदूंक बावडतान ताका आपलो सरभंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां काळ जियोंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सरपोद विदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबीण मायचे सोलमाचे परबे सुमयार आमी देवाक आर्गां दिता आनी तिचे मदतीन मायंद देव सायबिणीच्या फिरगोसकारांचेर देवाचो उपट आशिर्वाद आमी मागता. फादर विलियम डिसुजा आनी फादर मार्टीन दौराद हांकां म्हज्या सांगाता घेवन आमच्या फिरगोजींतल्या सगळ्या बाबा भयणीक आयची परब खुशालकायेची जावंक आमी आवडयता. ह्या फेस्ताची नोवेनाची सेवाधर्मीक तयारी आनी दुसरी मांडावळ संदेशकारांनी केल्या. तांकां आमी दिनवाशी आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. दर नोवेना दिसा मिसा उपरांत धर्मीक नाचांतल्यान तशेंच गायनां करून बरे तरेन साल्व केलोल्या संदेशकारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हें तयार करूंक खेरीत भशेन खान माल्ला ब्रिसिला फेर्नांदीस, नेलिया पेरेरा, वेरोली फेर्नांदीस, रिझेल कोस्ता आनी लुड्स पेरेरा जाय तो तोकूस आनी जाय तो वेळ हे दर एका नोवेना उपरांत तांणी सारला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवानूच तांकां आपल्या बेसांवांनी भरूंक म्हूण मागता. आमच्या मिसांत अदीक बरे भशेन वांटो घेवंक आमकां आदार दिला. गायनां केलीं, संगीत वाजयलें. इवलीन बरेटो आनी रिझेल कोस्ता तांकांय आमी दिनवासता. CCR TV ह्या फाटल्या 10 दीस आमचे मदीं आयले आनी आमचे ह्या मिसाचें वितरावणी व ब्रॉडकास्टींग तांणी केलें. तांकांय आमी दिनवासता. ऑस्कर वाज आनी रॉबिन डिसुजा तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे मदें आमचे दोग जाण भाव सदांच येताले तांकांय आमचे दिनवास. सर्विता वाज आनी मिलाग्रीस पेरेरा आनी आमी हांगासर हें सायबीण मायचें चॅरोल केलां तें पळयता. तांणी तें केलां. तांकांय देवान आशिर्वादान भरची. आमचे फिरगोजेची गवळीक फिरगोज सभा, फाब्रिका, कॉफ्रारिया, कॉफ्री ह्या संस्थांनी आमकां एके भशेन मोरल आदार दिला फुडें वचपाक आनी ही नोवेना आनी फेस्त करपाक, दुसऱ्या फिरगोजकारां मदें जागृताय हाडपाक
तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेच भशेन ह्या फेस्ता सुमयार जायतो दिसपीस ओदी करून आमी CCR TVक तांकां दिवंक जाय कितें तरी देणगी. जायत्यांनी आपलो दुडवांचो आदार दिला. देवान तांकां 100 फारीक करचें म्हूण मागता. As I kneel before you, as I bow my head in prayer, take this day, make it yours, and fill me with your love. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. All I have I give you, every dream and wish are yours, Mother of Christ, Mother of mine, present them to my Lord. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. As I kneel before you, and I see your smiling face, every thought, every word is lost in your embrace. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.